फाल्यां जावपी फोंड्याची पोटवेंचणूक हायकोर्टान रद्द केल्या। ही वेंचणुकेक आव्हान दिवपी याचिका कोर्टा मुखार आयिल्ली। हायकोर्टान मतदानाच्या एक दीस आदी याचिका निकालात काडटना वेंचणूक आयोगाची अधिसूचना चुकीची आसली अशें म्हटलां। Petition is allowed and the notification issued by the ECI holding election by election is declared null and void. So we cannot take place elections tomorrow. So by election tomorrow. So therefore the election has been cancelled. And stay, we had asked for the stay because we are appearing for ECI. So we had asked for stay of the impugned order for a period of 2 weeks, which is also rejected by the court. So election running जावचें ना म्हणटा तुमी फोंड्या? Election indefinitely. फाल्याचे इलेक्शन आता केल्ले ते नोटिफिकेशन कॅन्सल केला सो आनी इलेक्शन जावचें ना बिकॉज बाय दीस ऑर्डर नाव ECI will have to go to by this order ना ओके येस 151 ते म्हणटात की पिरियड लेस आसा म्हणून तेका लागून इलेक्शन घेवप सारकें न्हय तेका लागून तेंच्यांनी ते इम्प्युन नोटिफिकेशन कॅन्सल केलें ना इनफॅक्ट फ्रॉम द आमचे आर्ग्युमेंट्स आसले की फ्रॉम द डेट ऑफ वेकन्सी दॅट इज फ्रॉम दी ऑक्टोबर जेन्ना एक्स MLA भायर पडलो पळय थंयच्यातल्यान 13 म्हयने 14 म्हयने आसा बट देन दे हॅव नॉट कन्सिडर्ड दॅट बट दे हॅव सेड दॅट दी फ्रॉम द डेट ऑफ कावंटींग दॅट इज दी इलेक्शन न्यू मेंबर पळय अपॉयंट जातलो थंयच्यातल्यान 1 वर्स आसपाक जाय अशें तेंचें सो वील गो थ्रू दी ऑर्डर एंड देन वील लेट यू ओके थँक्यू येस दे हॅव गॉन बाय दी बॉम्बे जजमेंट पास्ड बाय दी जस्टीस शुक्री आमचे बॉम्बे हायकोर्टाचो जजमेंट आसा पळय त्या बेसिसचेर गेले आनी दे हॅव रिलायड ऑन दॅट जजमेंट इनफॅक्ट वी हॅड रिलायड ऑन मेनी जजमेंट्स ऑफ कर्नाटका हायकोर्ट लेट्स सी वॉट इज द ऑर्डर वील कम टू फोंडा म्हालाचो पोटवेंचणूक प्रचार मंगळारा सोंपलो खरो पूण जिखपाची आस्त आसलेल्या उमेदवारांचो हुस्को खरो ठरलो। वेंचणूक रद्द जाली। वेंचणुकेक आव्हान दिवपी प्रीतम हरमलकार आनी अंकिता कामतीची याचिका हायकोर्टात गेल्ली। फुडली विधानसभा वेंचणूक येवचे आदी आमदार म्हणून वेंचून येवपी आमदाराचो कार्यकाळ उणोच 1 वर्साचो आसचो हो युक्तिवाद याचिकेत केल्लो। केसीचो निकाल लागलो। वेंचणूक आयोगाची अधिसुचोवणी चुकीची अशें म्हणत कोर्टान वेंचणुकेक स्थगिती दिली। आता फोंडेची वेंचणूक 9 एप्रिलाक जावपाची ना। ऐकुया त्या संबंधातले रिएक्शन्स। नोटिफिकेशन अजूनही काही दिवंक ना आम्ही तेजीच खरें म्हणजे वाट पळयताले की इलेक्शन कमिशनाचेर कितें करता काय म्हणून वी आर इन टच वीथ अवर सेंट्रल लिडरशीप ज्यांच्या कडेन आमी उलयल्या त्या खातीर लेटस सी की खरें म्हणजे इलेक्शन कमिशनच्या आमी रिव्यू घेतलो पूर्णता कोर्टान आशिल्लें ताका सगळें विचारलें 24 वरां तरी निदान हायकोर्टात दिवपाक जाय आशिल्ली स्टे जो मागयिल्लो इलेक्शन कमिशनान तो दिवपाक जाय आशिल्लो पण ज्या पद्दतीन तांच्यांनी दिवंक ना आनी फाटले 3 दीस ही ड्रॅग करीत येयल्या हांव तेजेर म्हाका उलोवपाचें ना बट एटलिस्ट 3 दीस हेका लागले खंय तरी निर्णय पयलीं घेतलो जाल्यार गोश्ट वेगळी आशिल्ली बट जो हायकोर्टान जो कितें निर्णय दिला तो मान्य करून इलेक्शन कमिशन कितें नोटिफिकेशन काडटा ताचे कडेन आमी वाट पळयत आसा Advocate Carlos Ferreira that what legal steps we can take and what are the how to go about because फाल्यां सकाळीं 7:00 आतां पोलिंग स्टार्ट जावपाचें आनी आज 3 सुमार जजमेंट येता नॉट इवन 24 hours आतां इलेक्शन कमिशनाक सगळें खबर आशिल्लें की बाबा जो टायम उरला दॅट हॅज टू बी मोर दॅन 1 year then why the elections were not conducted why the notification didn't come in that 5 months why did they waited for almost 5 months to come up with the notification and how the advocate general the lawyer of the government is making a submission ki amka election naga so this proves no nexus between the election commission and the Bharatiya Janata Party आमचे लीडर राहुल गांधी सदांच सांगत आसा की ज्ञानेश कुमार हो नरेंद्र मोदीच्या डायरेक्शनाचेर पपेट जाल्लो आनी हें म्हाका दिसता आज प्रूव जालें Just going to the lawyer, study, understand the whole scenario. On the face of it, I can only say that this is an absolute conspiracy of the BJP and the Congress party to get this election cancelled. One of the reasons I would say that, why the Congress, who was an interested party and who was contesting the election, did not intervene and press for the election to go ahead. ओके सो तेंच्यांनी हे केला म्हणटा तुमी काँग्रेसीन आनी BJP मुद्दम But 100%. why BJP will do this? Because they are going to lose. That's why. Their fear was that. But they have brought so many leaders from So central. for them it is a big natak, no? They have to show, no? So it was just a drama from BJP side. They are not in it. आनी काँग्रेसीचे कितें म्हणटा तुमी काँग्रेसीन कित्याक हे करूंक ना म्हणटा तुमी Congress is supposed to be setting with whatever the BJP wants. No? So Congress is So- setting with BJP. But court verdict island. Everybody talks this. Tell me, my question is simple.
I have intervened. My party has not contested. Yet I have intervened to see that the elections process goes on. Why is the Congress not affected? What does the government say on this matter? So silent. But the section which High Court ordered and took a consideration of 1 year term, it was not happening, no? As per that, What is not happening? 1 year term of the. It should be 1 year, no? See, there are, everything is there. We have also produced judgments which is contrary to the Bombay High Court judgment. Problem is this was never tested by Supreme Court according to me. But let me understand from my lawyer what it is. But on the face of it, this is my direct charge against the Congress and the BJP conspired to make the people of Goa fools. They have been making fools and we are fools at the end of the day. आणि ताका लागून ती ऑर्डर पूर्ण पळयल्या शिवाय ताचेर कांय उलोवप शक्य ना पूण अशें अशें केन्नाच घडना सो फर्स्ट टायम अशा पद्दतीची ऑर्डर आयल्या अशें म्हाका तरी दिसता सो हेजेर पूर्ण ऑर्डर हातीन आयल्या शिवाय कितें उलोवप शक्य जावचें ना तुमच्या हातीन ना ते आमच्या हातीन ना जें कितें आसा तें शेवटी इलेक्शन कमिशन पळयतलो ओके सपोज जर इलेक्शन जालें ना सर जाल्यार तुमी परिस्थिती जी आसा तेजेर आमी पयलीं उलोवया पण कायद्या प्रमाणे इलेक्शन जावचें ना अशें आत्तां जी ऑर्डर आयल्या त्या प्रमाण तशें आसा फुडलें कितें आसा तें आतां कांय वेळान कळटलें कितें आसा नमस्कार आत्ता आमकां एक न्यूज कळ्ळी जी आमकां लास्ट 15 दिसां पासून आमकां येताली ती एक गजाल वायट दिसता आय ऑलवेज बिलीव दॅट डेमोक्रेसी इज इन थ्रेट म्हाका एक गजाल कळना की वाय गव्हर्मेंट हॅज नॉट इंटरवीन्ड इन दीट ही केस कोणें घाल्या ही केस प्रितम हरमलकार हेणें घाल्या हो प्रितम हरमलकार कोण हो फोंड्याचो विश्वनाथ दळवी बीजेपीचो जो सेक्रेटरी आहा हो ताजो कार्यकर्तो बीजेपीचो मनीस ताजे डीपी वॉट्सॅप स्टेटस घालपी मनीस ताजेर कांय वायट ना आमकां ताणें केस घाली ही केस कोर्टान आयली ही केस कोर्टान आयल्या नंतर ह्या केसी खातीर आमकां जितली न्यूज मेळ्ळा एजी जी आसा गोंयचे ताणें स्वता उबे रावन म्हटलें खंय की लॉयर जे नितीन सरदेसाय आसा की ताणें जे मांडलां की इलेक्शन कॅन्सल जावचें ऑन बेजीस ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट उलयना म्हणपालो पण आपूण हें सांगता की हें सारकें रायट आसा की हो रूल 1 वर्साचो टेन्युअर हो आमदाराक मेळचो आशिल्लो जाल्यार म्हाजे प्रश्न आसा आमी जे सक्षम गव्हर्मेंट भाजपाचें म्हणटा सक्षम गव्हर्मेंट नरेंद्र मोदीजीचें म्हणटा जाल्यार एक सक्षम गव्हर्मेंट खंय न्हिदलेले ताजो क्वेश्चन मार्क सांगता तुका हांव यू हॅव वेस्टेड अ लॉट अमाउंट ऑफ पब्लीक मनी यू हॅव वेस्टेड लॉट अमाउंट ऑफ गव्हर्मेंट टायम जे BLO जे BDA कोणाक खंय खंय घाल्ले तुमी सगळ्यांचे टायम वाट लायलो कोणा खातीर लायलो एका मनशाच्या स्वार्था खातीर की एका मनशाची खुर्ची वाचोवपा खातीर दुसरो प्रश्न आसा कित्याक गव्हर्मेंटान ही चॅलेंज केल्ली ना तेन्ना की बाबा ही ऑर्डर ना तुमकां जर खबर आशिल्लें की असो रूल आसा जाल्यार इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा आनी इंडिया दोनी फेल कारण जर एक जजमेंट म्हणटा की 1 वर्साचो टेन्युअर जाय जाल्यार रवी सर जेन्ना भायर पडले तांची लिगसीची जेन्ना आमी उलयताले जाल्यार इलेक्शन डिसेंबर झेडपी जाल्ले 20 तारखेक तेन्ना कित्याक करूं ना इलेक्शन कमिशन तुमचे स्टेटीक तुमचे सेंटराक तुमचे कितें रिजन म्हणून तुमी इलेक्शन करूं ना कित्याक तुमी एंड मोमेंट पर्यंत व्हरत आयले तुमी एंड 6 म्हयने सोंपच्या टायमार इलेक्शन घेतले आनी ते सुद्दां आपलो सर्वे पळयलो सर्वेन खंय वयर सरता काय जाल्यार 4 मिनिस्टर हाडले 10 आमदार हाडले घरा भोंवडायले बिल्डिंगो चडयले त्याच्या नंतर ते जालें ना तेन्ना गोंयचो CM फोंड्यांत आयलो तो फोंड्याचो चीफ मिनिस्टर जालो आतां म्हाका कळपाक जाय आयच्यान हे येता ते डिसेंबर पर्यंत गोंयचो CM कितल्यादा फोंड्या येतलो तो कोणाची कितली कामां करतलो कारण 850-900 भुरग्यांक ताणें गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगल्या म्हाजो एक बरो मित्र आहा ताचें नांव घेना ताका सुद्दां ताच्या चल्याक जॉब दिता म्हणून सांगलो मागीर जेन्ना गोंयचो CM घरा बसपा लागलो कोपरा बैठकी करपा लागलो लोकांक मेळपा लागलो तेन्नाय खंय सर्वे वयर सरना मागीर ते म्हणटा पळय CMाक स्वताचेर विश्वास ना जालो म्हणून देवेंद्र फडणवीसाक येवचो पडलो हें दिल्लें आसा की फोंडा इलेक्शन कॅन्सल करचें म्हणून टायमार तुमचें हें कितें फोंडेचें इलेक्शन कॅन्सल जावप लास्ट मिनटाक हें जनतेक शॉक आयिल्लो आहा कोर्टान कितें केलां कोर्ट हॅज ओनली अपहेल्ड द पोजिशन ऑफ द लॉ हॅज अपहेल्ड द लॉ सो कोर्टांतल्यान फकत दाखयला कायदो कितें तो आनी जे हे प्रोसिडींग्स पळयताले कोर्टान कशी चल्ल्या ती ताका सगळ्यांक खबर आशिल्लें हें जावपाचें आहा म्हणून
पूण हो जो सर्जिकल स्ट्रायक जाला फोंडेचे बाय इलेक्शनाचेर, हो सर्जिकल स्ट्रायक कोणें केला हो सगळ्यांक खबर आहा आनी गोंयचे जनतेक आतां जाय तसली कन्क्लुजनां काडपाक स्वातंत्र्य आसा. कित्याक आतां दिल्लें आहा तुमकां, तुमी तांकां तोंड दिलें आतां उलोवपाक, जाय तें उलयता. म्हजें कोतान एकूच अशें आहा की इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया एदी व्हडली बॉडी, जे बॉडीक कळपाक जाय आशिल्लें की बाब रवी नायक ऑक्टोबरान भायर पडला, नवो जो मनीस येता ताका 1 वर्स मिनिमम आसपाक जाय. हो सिंपल पोजिशन ऑफ लॉ हें येदे व्हडलें इलेक्शन कमिशनाक कळना. हें कशें जावंक शकता? जें इलेक्शन कमिशन ओवर एन्थुजियास्टीक हे SIR करपाक आनीक मायनॉरिटी वोटरांक भायर उडोवपाक इतलो जो इंट्रस्ट दाखयता, तांकां हें पोजिशन ऑफ लॉ कळना. आनीक सगळे जगाक खबर आहा की एक अनडिक्लेअर्ड अलायन्स आसा म्हणून BJPचें आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचें देशभर, की इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इज द अलायन्स पार्टनर ऑफ द BJP. हें सगळ्यांक खबर आहा. So that is how this surgical strike and the conclusion one gets is known that it is a joint venture. की दोगांयनी एक जावन हें बाय इलेक्शनाचेर मारलो म्हणून फार अशें आतां उघड जाता. आतां इलेक्शनाक कितें सांगतले? म्हजे कोतान हें इलेक्शन व्हडलें नाशिल्लें, इट वुडंट हॅव चेंज एनीथींग ऑन द इलेक्शन. पूण BJPन कितें सांगलें की बाब रवी नायकाची लिगसी फुडें दवरपाक रितेशाक मत मारा. आनीक अशें लोक म्हणटाले की ताजो जो स्पॉट आशिल्लो कॅबिनेटान तो स्पॉट वेकंट दवरला, ताजी लिगसी जिती दवरपाक. आतां इलेक्शन जावचें ना, सरकारान आनी गोंयच्या जनतेन आतां रावल्या, गोंयची जनता रावल्या की बाबा तो स्पॉट त्याच रितेशाक दिवन तांच्यान तो स्पॉट भरूं येता आनी लिगसी जितीत दवरूं येता. सो रवी नायकाची लिगसी जर जितीत दवरूंक जाय जाल्यार करा म्हणटा चल्याक मंत्री ताजे जे जाग्यार आहा तातूंत, आनी मागीर फुडले इलेक्शन येता तेन्ना तो लेट हिम कम देर.